प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट सोम्यान आनी एक नवो दीस दिला ताका असो महिमा तो कितें सांगूंक अपेक्षिता आमचें काळीज मन परिवर्तन करून ताचें तें येवंक अपेक्षिता तर खंडी जावन विसरून काडल्याक तो दितलो आपयले साहित्य विसरून काडले थोडेच म्हणटा देवाचे उतार तर विसरून काडल्या मदें म्हाका आनी तुका दवरचे खातीर आमी मागया आनी वेळ परत ताच्या हातान समर्पण दिया आणकी देव सांगूनच वचून आसा कित्याक म्हूण कळयत ना कांय तयार केलें ना केवळ इल्लेशे वर्ड्स काडटा आसतना देव ताचे विशीं ताचे विशीं उलय म्हणून आज तशें जालें आतां पळया देव कितें सांगूंक अपेक्षिता म्हळ्यार आमी पळया जॉन चॅप्टर 13 1 आमी पळया जुवांवचें शुभ वर्तमान चॅप्टर 13 तातूंत एकातान पास्क परबे आदी जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशीं वेसो वेळ आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हणून जाणा आसलो संवसारांत आसलेल्या आपणाचो ताणें मोग केल्लो संवसारान आपणाचो ताणें मोग केलो म्हणटा कित्याक आपणाच्या हातान दिल्ले आसा आमी मोग करूंक आसा मोगाचें देखून सांगता पूण आतां संपूर्ण तरान ताचो मोग करून दाखयलो बापाचो मोग कसो कुसार आसा दाखयलो म्हणटा तशें तांचे सांजेचें जेवण चलतलें जेजून कुविश्वास करतान पराधीन करी जाय म्हणून सैतानान सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदाच्या मनांत येदोळूच घट्ट केल्लें पळया जेजू मोग करता आसतना आमी देवाचो मोग जेजूचो मोग दाखयता आसतना जुवांव कशें सैतानाच्या हातांत आसा तशें जायते पुटी अशें घडटा मोगाचें न्हू जेचे उतार आमी परगट करता आसतना आमचें मन तें आयकूंक तयार जायनासतना आमी तें सैतानाच्या हातान पडटा जेजूच्या हातान पडचे बदलाक आमचें मन घट करून आमी सैतानाच्या हातान पडटा देखून बापान सर वस्तू आपल्या स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवातावन येवन देवा थंय पाटी येता म्हणून जेजू जाणा आसलो पळय देवाक थंय आयिल्लो देवातावन आयिल्लो ते देवातावन पाटी येता म्हणटा देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपलें भायले वस्तूर काडून दवरून एक तुवालो ताणें पेंकडाक बांदलो न्ही आमी जायते फावटी आमचें काम सुरू करता आसतना ह्या जायत्या कामगारांक पळयलां पेंकडाक एक तुवालो घालून तयार जाता तशें उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसाचे पांय धुवंक लागलो पळया मोगाचें न्हू एक धनी जावन सोमी जावन तो कितें करता आतां चलता नाटक तें न्ही आमचें खऱ्या रितीन पांय धुवचें म्हळ्यार कितें वचून धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंकडाक बांदलेल्या तुवाल्यान तें पुसूंक लागलो पळया मेळ्ळें धुता आनी पेंकडाक बांदलेल्या तुवाल्यान पुसता कित्याक तो शुद्ध ताच्या खातीर तो संवसार आनी एक तुवालो काडून तातूंत पुसता पांय धुवन तें पुसता आनी तें कितें आसा शुद्धचारांत थंय एक येता न्ही आमी आमच्या उदरसांचे आमी पांय धुवन खंडी जावन पुसता ना मातयें पुसतात भुरग्यांचे आवय बापूय पूण पांय ना ताका तुवालो दुसरो आसा देखून तें पळय एक हातून मस्त गुंडाय आसा पूण पळय तो फावो त्या वेळार फावो त्या रितीन आमकां सोडून व्हरतलो देखून तो सिमांव पेद्रू सरशीं आयलो पेद्रून ताका म्हळें सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय पळय हांगा गुंडायचो अर्थ आमकां हांगा समजून येता पांय धुवचेचे विशय कितें म्हणून जेजून ताका जाप दिली हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना पूण मागीर समजतलें केन्ना समजतलें मागीर समजतलें पेद्रून ताका म्हळें म्हजे पांय धुवंक हांव तुका घेतीन सोडचो ना पूण एका धनियान सेवकाचो पांय धुवचो ना ना हांव तुका सोडचो ना जेजून ताका जाप दिली हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना मागीर तुका समजतलें म्हणून जेजून सांगलें पळया हांगा आमकां आमी दर्या जेजू कालें म्हणटा म्हणून आमकां समजता हांव जर तर तुजे पांय धुयना तर तुका म्हज्या दायजांत वांटो आसना दायज खंय आसचें जेजूचें सर्गींच्या पांय धुवचें म्हळ्यार कितें पांय कित्याक धुले पण इल्लेशें मुखार येता आसतना आमकां समजता पेद्रून ताका म्हळें तशें जाल्यार सोम्या म्हाका पांय मात्र न्ही म्हाका इल्लो वांटो पावना सगळें जाय देखून न्हय म्हजे हात आनी माथें धुव म्हळ्यार म्हाका न्हाणय म्हूण सांगता तो त्या जेजू काले म्हणटा जेजून ताका सांगलें जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुसय म्हणून गरज ना असो अर्थ समजून काडया मोगाचें न्हू
जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयशें म्हणून गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा, तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. जेजू कित्याक पांय धुता? न्हाणोवची गरज ना म्हणटा कित्याक तुमी नाल्यात म्हज्या उतरांनी तुमकां 3 वर्सां हांवें धुलां. तुमचें भितर पूर्ण नितळ आसा म्हणटा न्ही. एक कडेन म्हणटा न्ही बैलान नितळ भितर तावन येवचें तें भायल्यान तावन नितळ केल्यान कांय फायदो ना म्हणटा. देखून तें भितरल्यान तर नितळ केलां हांवें तुमचें. तितलें न्हयनासतना तुमी पवित्र स्नान दिवं नासलेल्या हेरांक. म्हळ्यार तुमी पयलें तुमी घेतला तो पवित्र स्नान, मागीर तुमी हेरांक दितल्यात. देखून तुमी नाल्यात म्हळ्यार पवित्र स्नान घेतला. देखून पवित्र स्नान घेतल्यार परत आनी एक न्हाणोवची गरज ना. जो कोण नाला म्हळ्यार पवित्र स्नान घेतला, कितें जेजूच्या नांवान घेतलां, ताचे उपरांत परत आनी न्हांवची गरज ना. एकच बडी नाल्यार पुरो. ताच्या नांवान न्हायसय, ताच्या नांवान आमी पवित्र स्नान घेयसय, जाल्यार परत न्हांवची गरज ना. पूण पांय धुवचे गरज कित्याक? कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना ती संवसाराची धूळ आमकां लागता. सुवार्ता प्रगट करता संवसार सांगता रावन आमी संवसाराचे जाता जायते फावटी. संवसार ताका आमचे ताचे थंय ओडटा आनी ताची धूळ आमच्या पांयाक लायता. आमी जायते फावटी पळयता भुरग्यांक आमी व्हडाय तशेंच इल्लेशी इग्गी न्हाता थोडे फावटी. इग्गी न्हाल्या उपरांत थोडे फावटी भायर आनी वचून येता. पूण न्हांवचे पयलें न्हिदचे पयलें परत आमी आमचे पांय धुता. ह्या घरा गेल्ले कुडले परत आमचे पांय धुता आनी घरा भितर सरता. कित्याक? आमी जायते कडेन पळयता पोरणे आसलेल्यांत. हर कडेन पांय धुवचे आमी अब्रामाक पळयता ते आयिल्ले म्हळ्यार तुमी पांय धुया म्हणटा आनी हांव तुमचे खातीर कितें तयार करता म्हणटा. तशेंच जायते फावटी पळयता अब्रामाचो सेवक लाबान तशेंच आसतना तो ताचे पांय धुवंक ताका उदक दिता म्हणटा. ह्या न्याय करता ती तशेंच तो एकलो आबू ह्या म्हातारो त्या कोण ते विजिटर्स ते आयिल्ले तांकां पांय धुया आनी ते बातेन हांव घालता म्हणटा तांचे पांय धुवंक उदक दिता. अशें जायते कडेन. पूण हातून आमी नव्या इस्रायेलांत पळयल्यार तिमोथीक मात्र बरोवन सांत पावल सांगता विधवीनी कशें आसूंक जाय म्हणून. तांणी पांय धुवन हेरांक सत्कार केल्ले जायचे, विजिटर्सांक सत्कार केल्ले जायचे म्हणटा. अशें जायते कितें आसा. पूण पांय धुल्ले जेजू ते मात्र आमकां पळोवंक मेळटा. हर एकले उदक दितात मात्र जेजू एक स्टेप दळाय न्ही आमी पळयता कशें त्या हातून नियमशास्त्र संपूर्ण करूंक म्हणटा आसतना संपूर्ण करूंक म्हणटा आसतना त्या रितीन संपूर्ण करता येता. ती ताची खुशी, ताचे कुशे प्रकार तो आमकां कळीत करता. बापाची खुशी कितें म्हणलें तो कळीत करता. देखून आमी हें केल्यार हांगा वचून आसलें हांव कितें म्हणटा तें 13 नाला ताका परत न्हाणोवची गरज ना म्हणटा. न्ही देखून खंयचे 13:10 जेजून ताका सांगलें जो कोण नाला आनी ताका मुखार दुयसय म्हणून गरज ना म्हणटा. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण थोडेच आपणाक गतान पराधीन करतलो कोण म्हणून जाणासलो देखून तुमी सक्कड नितळ नात म्हणून ताणें म्हळें. पळय ताचे पांय धुले जेजून. ताणें पवित्र स्नान घेतिल्लो मगो जेजू. ताणें सुवार्ता प्रगट केल्ली. ताणें देवचार धांवडायल्ले. ताणें जायत्यांक गूण केल्ले. जेजूच्या त्या मिसावान बगीदार जाल्लो. पराधीन करता. देखून जेजू एक कडेन म्हणटा न्ही तो जल्मांतलो सगळेच बरें म्हणटा. ताचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर ताणें कान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मूं. देखून म्हणटा विचारलें ताणें तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हणून आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें. कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. जेजू एकलो मात्र सोमी मोगाचेनो. देखून हांवें जर तुमचे मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुवचे. देखून आतां पांय धुतात गी. पांय धुवचे म्हळ्यार अशें न्ही पांय धुयसय. हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देग दिल्या. हेरांक सत्कार करूंक. आपणा सत्कार करून काणून वचो न्हय. आपणा गेल्ले कडेन वयर लिवपाक न्हय. आमी ल्हानशी सोमी जाता या आमी धनी जाता तर आमी ल्हानशी बसका घेवंक. कोणाक ना तांकां दिवंक कितें ना तांकां दिवंक आमकां देवान विसरून काडला मगो. परते रितीन ताचें उतार दैत्यान तें उतार तें आसा तरी तें सारके रितीन काम करना. ह्या सारके रितीन त्या पवित्र आत्म्या मुखांत पवित्र आत्म्या कितें खुशी वेल्या त्या प्रकार न्हय. आमकां खुशी आसा त्या रितीन आमी येता.
देवाचें उतर तशें दिवचें न्हय. देखून म्हणटा न्ही गे कोणी शिकंदार जावंक मुखार सरनाकात म्हणटा. जर तर देवाचें उतर इतल्या गुंडायेन अशें समजयता 10 शिकवण्यो जाल्यो अशें देव उलयता कित्याक उलयता? आमचे कुशे प्रकार तयार केले न्हय. पवित्र आत्माचो दिवन आसा ताचे विरोध वचनाकात. तुमी वसा हेरांक व्हरनाकात. तुमच्या हातान चावी दिल्या ती तुमी खाण घेवन भितर दवरून खाण हेरांक संवसाराची वाट दाखयतना. मोगाचें न्हू हर एकल्याक एक आपोवणें आसा. तें आपोवणें वगडायशें करायनाकात. इतले गुण्यात देव उलयता आसतना पळयता तुमी आमकां बसा तो कळीत करता. आमी कळोवंक करना हांव. खाली एक चावी उक्ते करून दिता. उक्ते केला कोणाक विसरून काडून उक्ते करून दिता. देखून सतत हांव तुमकां सांगता कोणूच साकर आपल्या दनया प्रास व्हरतो न्हय. तशेंच धाडलेलो आपणाक धाडलेल्या प्रास व्हरतो न्हय. आमी व्हरते जावन घेता हांव देवाचे उतार गुंडावन सांगून आमी नासा घेता न्हू हेरांकी नासा सांगू आमी प्रयत्न करता व्हरोंक जायनूच म्हणटा देवाचे उतार. ताची बारीक खडक्कन कळ्ळें हें जाता म्हणटा कळ्ळें झडती जाता म्हणटा देवाचे उतार. ताचे झडतेक आमी भिवुया मोगाचें. ताची कृपा जर तर आज नातली तर त्या सांगलेल्या जाग्यार तो आमकां शेवटान घालता आसलो. उजो वयता पडून आमी नासत आसल्यो. ताची कृपा सडत सडत येता आमकां जायतो अवकाश तो दिवन आसा मोगाचें न्हू. हें तुमी जाणात तर कितले भागी तुमी हें परी करशात जाल्यार. हें जाणा जावन हे परी करशात जाल्यार कितले भागी म्हणटा 17 न्हय 18 म्हणटा. तुमच्या सगळ्या विशयांत हांव अशें म्हणना. हांवें विंचून काडलेले कोण म्हणून हांव जाणा. पूण म्हजे सांगता जेवतल्यानच म्हाका हाडपाय दिला. ताचे सांगता जेवता आनी ताका हाडपाय दिता. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी खरी जावंक जाय. आतां हें जावन आसा. हें घडच्या वेळार आसा तो हांवच म्हणून तुमी सत मानच्याक हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगता. तशेंच हांव तुमकां सांगता जो कोण हांवें धाडलेल्याक मानून घेता आनी म्हाकाच मानून घेता आनी जो कोण म्हाका मानून घेता तो म्हाका धाडलेल्याकच मानून घेता. म्हळ्यार जेजून सांगलेलीं उतरां मानून घेता तर म्हाका धाडलेलो बापाक तो मानून घेता म्हणटा उतार. आनी म्हाका मानून घेता तो बापाकच मानून घेता. बापाची उतरां म्हणून मानून घेता तर तो बापाकच मानून घेता. तर कितलीं वर्ती उतरां मोगाचें न्हू. ही उतरां पळयल्यार आमकां समजता पळय अशीं मानून घेता म्हणटा ही उतरां कशीं मानून घेता. बरी एके वाटांनी देव आमकां कळीत दाखोवन दिता. देव खंय मिसरी सोडून व्हरता म्हाका उतरां. हांव हर एक ती पोटे चिंता हें लास्ट. पूण देव हर एक दीस म्हणटा त्या दिवशी उलय. कित्याक आनी तें भितर रिगूंक ना. आनी तें भितर स्विकार करूंक रेडी नात. म्हजी उतरां मानून घेना तर बापाची उतरां म्हणून कशीं मानून घेता. म्हाका मानून घेता तर बापाक मानून घेतात म्हणटा. प्रत्येक तरान ह्या जाग्यार जेजू सांगता ह्या काय तें पांय धुल्ल्या जाग्यार कोणाक नाला म्हूण म्हणटा त्या जाग्यार हें म्हाका कळीत नासलें. देवान सांगून दिलें हें सांग. आनी आतां इल्लेशें मुखार देव सांगून दिता आसतना हें केदळा कित्याक म्हणून आनी गुंडायन तो येता आमकां पळया आमी मुखार पळया तें कशें कित्याक म्हणल्यार आमचो जीव कोणाचो तशी आसा मोगाचें न्हू. आज जेजू तशी आसा. देवा थंय लिपोवन दवरला. आमचे थंय जियेता कोण आज देव जियेता. पळय एक भारी उतर आनी मगून मुखार येता आसतना आमकां कळीत जाता. पळय हाका तें जो हांव तरी मात्र उतरां बरयता मोगाचें. तरी उतरां तो बरयना कितलें इम्पोर्टंट कोणें बरयलां दुसऱ्यांनी तें तो बरोवंक वचना. कित्याक म्हणल्यार तें कळीत आसा तें देखून तो खंयचें जेजू देव म्हणून कळीत जाता की देवाचो पूत म्हणून कळीत जाता तें दमून सांगचे खातीर ताणें बरयलां. पळया हांगा आमी पळया मॅथ्यू आमी मॅथ्यू चॅप्टर 26 मॅथ्यू 26 6 सावन 13 मॅथ्यू 26 6 सावन 13 बेतनियांत जेजूची तेलावणी हांगा पळया पांय धुल्ले एक मात्र आमी थंय पळयलां आनी हांगा एक स्त्री जेजूचे पांय धुता पळया. जेजू बेतनियांत कोटकार सिमोनच्या घरा आसतना एक स्त्री एक चंद्रकांती सिसलींतलें मोलादीक सुगंध तेल घेवन आयली आनी ती जेवणार बसले कडेन ताच्या मस्तकार तिणें तें ओतलें पयलें मस्तकार ओतलें ती माकली ओतलें. हें पळोवन ताचे शीस संतपले आनी आपल्या इतल्याक म्हणाले कित्याक हो विबड कित्याक म्हळ्यार ते ताचेर मोल आनी पुरो बरयलां मोगाचें न्हू. 5,000 लोकांक तें जेवण दिवंक 200 दिनार म्हणटात ताची रेटी 200 दिनार. तर 5,000 जाणांक कितलें जायते पडटा तितलें मोलाचें कॉस्टली तेल तें विबड कित्याक म्हणाले कित्याक हो विबड बऱ्या मोलाक ते विकेत आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटेतलो. पळय हांगा तें हांगा बरोवना
पूण इस्करियोताच्या विशयी म्हणटा तें कितें पूण हांगा बरोवन तें कितें उलयलें तें जेजू कळीत जालें जेजून आयकलें न्ही जेजू कळीत जालें आनी तांचे लागीं तो म्हणालो हे स्त्रियेक तुमी कित्याक दोसतात म्हजे थंय एक उत्तम करणी तिणें केली दुर्बळे तुमचे मदें सदांच आसात पूण हांव सदांच तुमचे समें आसना दुर्बळे पळया मोगाचें कितलीं वर्सां जालीं जेजून सांगून 2000 वर्सां हेतर मिस समा वांटून दिलें जाल्यार अंबानी जाले या चिंतले पर नातले नासल्यार एकल्यान पूण जावन दोन फाल्यां कोणाय कितें पडना कोण कोण घेतात तशें पडना जाल्यार आज समान आसता आसलें समान रावंक तो कोण सोडिना कितें देवाचे उतार सारकें ना दुर्बळी सदांच तुमचे सगळें आसतात म्हणटात आतां हे कितले बुकेन कितलो सण काण घेवन नासतना आसात त्या वाराच्या जाग्यार कितले सण आसात म्हाका तांचे खातीर मागूंक जाय कित्याक जायते फावटी देवान म्हाका एक फावटी कळीत केल्या प्रकार आमी अकस्मात जिविना ताका हांगा ते आनी फावटी आमी फुडें हें मुखार करूंक आमकां हें जावचें ना फुडें देव फावत्या वेळार तें कळीत करता आसतना पूण आमी तांचे खातीर मागूंक जाय त्या जाल्यार तांकां तें खाण मेळटा तांकां तें खाण दिवंक दिसपडतो ग्रास दिवंक आमी आमकां मागता आमकां म्हणल्यार कितें आमी हेरां सो आमच्यांनी चड मोग करी जाय न्हय तो मोग तांचे थंय दाखय जाल्यार आमी ताका सोम्या तें मागी जाय सोम्या आज म्हजें जेवण तांकां दी सोम्या ताचें जेवण तुजें जेवण ताका दिलें जाल्यार तुका जेवंक आसा प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट पळय तोच आमकां सोडून व्हरतलो मोगाचें न्हू खंयचेंय उतार सांगूंक पळयना तुमकां उक्तें करचें ताणें जावन आसा आनी की गुंड्यान तो उक्तें करून दिता तुजें जेवण ताका तो जेवण नातले कडेन दिता तर तो बस हांव तुका 100 वांट्यांनी कितलें तें तुका जिवाक कुडी कितलें तें भलायकी दिता जाल्यार ताचे आनी चड ताका तो जेवता आसतना तुजें तें भलायकी चडून येता वाडून येता 100 वांट्यांनी 7 वांट्यांनी कितल्या वांट्यांनी देव दिता पळय तें जावन आसा खरें मिसांव जेवण तुवें सोड न्हू हेरांक दिलें तर सोम्या सांगलें सोम्या म्हजें जेवण ताका दी तर तुका जेवना मग तो जेवण थंय दितलो आनी ताका कटायन भरतलो आनी तुकाय अत्म्यान आनी तें कितें ताणें जेवलें आसा तें तुका एक फावटी जेवल्यार कितलें कटाय मेळटा तें 7 वांट्यान तुका भितर तावन तो सकत दितलो जेवण नासतना तुका कितेंय जेवची ती सकत भितर तावन तो उपसून दितलो देवाक महिमा जावची कार्य मोगाचें तें आमच्या पयशांनी जावचें जाल्यार न्हय सेवा कर कशें तो दाखयता त्या रितीन सेवा करन जावची तसली जावन आसा देखून बऱ्या मोलाक ते दुडू कित्याक तें दोस्तात जेजून एक म्हणजे तेणें एक उत्तम करणी केलें दुर्बळ तुमचें तें सदांच आसात पूण हांव सदांच तुमचे समें आसना जेजू एक काल्या म्हणून सांगलां जेजू एक कोण तो आमचो पती म्हणून सांगलां सदांच आमचे समें आसचो ना म्हणून आमी कालें जालें हांव विधव जालें हांव देखून तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत तें सांगता न्हय विधवीनी कितें करून 1 तिमोथी 5:10 पळय तें आतां देवान कनेक्ट केलें पयलें 1 तिमोथी आत्तांच देवान सांगून दिल्ल्या प्रकार तें पळया कित्याक गी म्हणून 5:10 ना हांगा 5:10 पट्टेर नांव दाखल करूंक विधवेंक विंचून काडचें जाल्यार विधवी म्हळ्यार सांगलें कळ्ळें मू जेजू आमचे तें आमी विधवे येता आसा ना म्हळ्यार भितर आसा मिसगायड करनाकात कोणाय की अच्छा ह्या उतरांक काली सरी जावन मात केवल ह्या उतरांक सरी जावन मोगाचें ह्या उतरांक कळ्ळें आं पट्टेर दाखल खंय पट्टेर दाखल सर्गीचेर आसा बट्टेर देवाकाल जायचें जाल्यार विंचून काडचें जाल्यार प्रायेन ती 60 वर्सां सकयली जाय म्हळ्यार जण वयन 60 वर्सां म्हळ्यार हांगाचे संवसारचे दिश्टी न्ही तो पवित्र मायलो म्हणटा आसतना तो एक 60 वर्सांचो जंत बरें जाता म्हणटा देवाचें उतर पळया एक देव कनेक्ट करता कसो ना आं प्रायेन 60 वर्सां सकयले जायनाय एकच फावटी लग्न जाल्ली जायचे म्हळ्यार जेजू कडेन मात्र हें चलयली जायचे अन्य देवा थंय जालें जाय केदाळा जेजूक देवाक सोडून अन्य देवाक सोडून जेजूक एक फावटी स्विकार केलें न्ही परत जेजूक सोडून परत न्ही जेजू थंय आयिल्लें न्ही एकच फावटी लग्न जालें जेजूक एक फावटी स्विकार करून ताचे थंयच रावलें जायचे परत परत न्ही आराधन दुसऱ्या देवाक आराधन करून स्तुती करून परत न्ही त्या इगर्जेंत वचून अन्य देवाक स्तुती करून देवाचें नांव आसा थंय पूण देव ना परतून देव वचून परतून आयलें न्ही एकच देवाक हें केलें म्हळ्यार तशें आं हें जायचें एक जालें दयाळ करण्यान नांव वाडलेली ती जायचें भुरग्यांक बरेपणी वागयल्ली भुरगीं म्हळ्यार कोण देवाचीं भुरगीं बरेपण वागयलें म्हळ्यार खरें उतार दिवन वागयल्ली जायचें पळय हांगा देवान कितलें गुणायन वेलां पळया मोगाचें आतांच आतां देव कळीत करता परगांवांक सत्कार दिल्ली परगांवांक म्हणल्यार कशें कळीत नासतना देवाक वळख नासतना आयिल्ली आनी देवाक वळख घालणी करचें तरी परगांवांक सत्कार केल्ली जायचें तें हांगा म्हणटा पळया मुखार परगांव सत्कार केली भावंडांचे पांय धुल्ली म्हळ्यार कशें हेरांक थंय आसा ती पांय धुल्ली म्हळ्यार देवाचें हें कशें पांय धुल्ली म्हण सांगलें न्ही विधवी एक पांय धुल्ली म्हळ्यार कशें
सांगलें देवाच्या उतरान पाय दुल्ली हांगा मुखार आणकी देव थंय उरखेळयता कार्यकर्त्याला पाय दुल्ली ते फिल्ड कंप्लीट करतोडी आमी दुल्ली कश्ट आनी अनवरांत सांपडलेल्यांक पावल्ली कश्टान आनी अनवरांत सांपडलेली पावयल्ली आनी हेरांक वाटेन उर्बेन बरें करूंक आसलेली ती जाय आनी हेरांक वाटेन उर्बेन बरें करूंक आसलेली ती जाय म्हळ्यार कशें पुरो बरेंपण करूंक शकता हेरांच्या बरेपणांत भागीदार जाल्ली आपणाचें बरेंपण पळयनासतना हेरांक भागीदार केल्ली जाय मोगाचें न्हू म्हळ्यार ती विधवी जावन आसा आमी सोमी तो ना वयर आसा दिसलें दिसना पूण आमी ती त्याने विंचून काडली पतीन जावन एकच फावटी म्हळ्यार कितल्या गुंड्यान आसा पळय म्हळ्यार गुंड्याक सोमी व्हरतलो पळयतच मरतलो ताचें थंय वासा अशें ताचें थंय तुमचें मन घालून वासा तेळा तो कलीत करता मोगाचें न्हू 26 आमी तें आसलें हांवें सतस नेके पुर्ती तयारी केली सतस हांव तुमकां सांगता आनी हांगा म्हजे कुडीक तेरान मार्क 12 अशें सांगता म्हजे कुडीक हें सुगंध तेल वचून म्हज्या नेकेपाक ताची पुर्ती तयाराय तिणें केली जालें म्हज्या नेकेपाक पुर्ती तयाराय तिणें केली म्हळ्यार आमी पळय पांय धुल्ले म्हळ्यार तें घालें नाल्ल्याच्या समान वयगी जेजून थंय धुलें पूण हांगा जेजू काल्या म्हणटा म्हज्या पांय धुवन तिणें नेकेपाक तयाराय केली आमी तयाराय केल्या जाल्यार नेकेपाक तयाराय केल्यार धुवन आमी नेकेपाक तयाराय करता म्हळ्यार आमकांच आमी तयार करचें हांगा संवसाराक पळयता आसतना आमी मेल्या उपरांत दुसरे तयारी करतात आमची पेट करची आमच्या मरणाक तयारी करचें हांगा पूण सोम्या थंय मरतात कोण गे ताणें ताची तयार करूंक जाय ताचे मरणाक ताणेंच तयार कित्याक तो कुडीन आसा ताचो जीव तो जीव ताणें जेजू सोम्या थंय धाडून आमी पळयलें कोलेस घरांक कशें पळयलें आमचो जीव सोम्या थंय लिपोवन दवरला खंय देवा थंय लिपोवन दवरला सोम्यान न्ही गे लिपोवन दवरला तर तो जीव आमी आतां वगडावंक येता आनी सोमी आमचे थंय जियेता न्ही गे सांत पावल म्हणटा सोमी तुमचे थंय हांव आतां जियेता हांव न्हय तो सोमी म्हजे थंय जियेता म्हणटा तर ह्या नेकेपाक आमी तयार करता आसतना आमी ते सोम्यान थंय पांय धुता आसतना काले म्हणटा म्हज्या नेकेपाक तिणें तयाराय केल्या तर आमच्या नेकेपाक आमी तयाराय करता आसतना त्या पोवे स्नानांत थोड्यांक हें समजना काल्यां उलयता अशी गाचे उलयता म्हण सांगूंक पुरो पळयतच म्यान बसा आनी समजा काली हांव तुमकां लिंक मात्र ओपन करून दिता मागीर बायबल वाचा तो पळयत अत्म्या मुखांत सोमीक समजयता म्हाका समजूंक जायना म्हजे थंय ती सकत ना हांव धूळ आनी माती हांव त्या कोट्यापणांत आसा हांव कशें तुमकां तयार करूंक शकता तो सोमी तयार पवित्र म्हणलो तो पवित्र सोमी त्या पवित्र अत्म्या मुखांत म्हाका आनी तुका तयार करता म्हणून देखून ताचे थंय बसा आनी समजून काडून घे काली हांव तुमकां लिंक मात्र ओपन चावी मात्र दिता ओपन करचें काम तुमचें कळ्ळें न्ही देखून सोमी कशें ओपन करता पळय देखून ते नेकेपाक तयाराय करता आसतना सोमी थंय आमकां ताचो जीव व्हरता आसतना आमी आमची तयारी करूंक जाय आमी त्या पोय स्नान घेता आसतना आमकांच तयार करचें सोमी म्हजें पुरो सोडूंक म्हाका तयार तुजें तूं म्हजें थंय जिये म्हणून आमी ताका सांगून पळय जेजू सोमी म्हणून म्हज्या तोंडांत उसारूंक जाय आनी काळजांत हांवें तें स्विकार करूंक जाय जाल्यार सांगलें न्ही गे आमचो गडो कसो येता म्हणून तो पळयतच मागीर आमकां सोलून व्हरता म्हणून देखून ही एक आनी हांवें लास्टचें उतार सोडचें म्हणजे कित्याक म्हळ्यार नाका सोम्यान सांगलें त्या विशयान उलय तेंच करे हें आसा तें जावन आसा हें पळय आत्तां इल्लेशें पयलीं हांव बसून हें करता आसतना तें सोडचें म्हणजे कित्याक म्हळ्यार जायते लांब येता म्हणून पूण सोम्यान म्हळ्यार तेंच उलय कित्याक 26:13 हें उतार सतस हांव तुमकां सांगता सगळ्या संवसारांत जंय जंय ही सुवार्ता परगट जाता थंय सगळ्यान तिणें केल्ली ती करणी तिच्या उगडासाक सांगतले तिची करणी कितें सांगतले सांगलें न्ही तें धुवचें म्हळ्यार पोय स्नान घेवचें कित्याक म्हळ्यार ताका समान आमी पोय स्नान घेतल्या उपरांत जेजू म्हणलें नाल्यार कडेन ताका धुवची गरज ना तेन्ना तिणें तिचे जेजूचे पांय धुता आसतना जेजू हांगासर सांगता ही करणी थंयसर तिणें म्हज्या नेकेपाक तयार केली म्हणटा आनी म्हळ्यार आमचे नेकेपाक आमी तयार करचे आनी एक म्हणटा काले ही करणी सगळ्या संवसाराक परगट करता खंय पोय स्नान घेता आसतना ह्या सुवार्ता परगट करता ही करणी सांगिनात म्हाका कशें सांगतात आमी हें खंय सांगता गे म्हळ्यार आमी हांगा 11 या मॅथ्यू चॅप्टर तें सांगता न्ही मॅथ्यू 28 and 19 तें सांगता थंय कळटा देखून वसा
मॅथ्यू चॅप्टर 28:19 आणि 20. देखून वसा आणि समेस्त परजांचे शिस करण बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे तांकां पवित्र स्नान दिया. नाणय्या तिने दुलें तें काल्यां म्हणटा सुवार्ता सगळ्या संवसाराक तें काल्यां म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक प्रगट जाताली. हांगा काल्यां संवसार प्रगट जाता तेंच तिने करनी काल्यां पायदुले म्हळ्यार नाणोवचें खंय म्हळ्यार जेजून जो कोण नाला ताका पांय धुवचे म्हण गरज ना म्हळ्यार न्हाणयतात म्हळ्यार पळय स्नान घेतात थंयसर तिची करणी पळया तिची करणी हांगा प्रगट जाता सगळ्या संवसार प्रगट जाताले म्हळ्यार सगळ्या संवसार पवित्र हें काल्यां सुवार्ता प्रगट जाताली आनी न्हाणयतले काल्यां न्हाणयतले पळय स्नान दितले ती करणी ती हांगा प्रगट जाताली. सुवार्ता प्रगट करा आनी पळय स्नान दिया म्हळ्यार ती करणी आसा आनी तिणें दवरली ती करणी केल्या ती न्हाणोवची करणी ती प्रगट जाताली सगळ्या संवसाराक हें देवान दाखयलें. मोगाचें देखून पळयता न्ही दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ली सर आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया सर्व आज्ञा पाळोवंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमच्या सांगाता आसतलो म्हणून उगडा आसतो राव. संवसाराच्या अखेर पर्यंत सोमी आमच्या सोम्यान आसा मोगाचें देखून तो आमकां सोडून वता तो आमकां कालें हर एक कार्य कळीत करता मोगाचें आनी तें बेसांव ताणें भरलां आनी हें करता आसतना आमचो जीव आतां सोमी जावन आमी तो पळय स्नान घेता आसतना म्हजो जीव हांव वगडायतां आनी जेजू म्हज्या सव्यान येता आनी पेन्नान सांगलें तुमकां बरें करता हें उदक आनी हांव विजय रावला आनी हांव पळय आसतना आतां कोण एक करणी दयाळ करणी देव आमचें तें करता तें जावन आसा आमचो जीव आमी वगडायता आनी वगडावन आमी परत उरता सोमी आमचें तें म्हजो जीव हांगा त्या उदकान गेलो तो सोमी लिपोवन दवरला ते सर्गार आनी हांव हांगा जियेतां तो जियेलो कोण हांव आतां हांव कोण हांव म्हळ्यार कोण हांव म्हळ्यार हांव न्ही हांव मेलां हांव म्हणटा तो कोण जेजू म्हणटा हांव तुमचें तें जियेतां ही मोगाचें जावन आसा वर्ती केला आनी हांव संवसाराक तीच सुवार्ता परत प्रगट करता ती तिची दयाळ करणी कितें म्हजें तें केली सगळ्या संवसार प्रगट जाताली संवसार सुवार्ता प्रगट जाताली आनी पळय स्नान घेता आसतना तीच करणी प्रगट जाताली पूण मोगाचें हें पळय स्नान घेता आसतना कितलें वर्तें भाग पळय आमचें कोण म्हणटा देव म्हणटा वर्तें भाग म्हणून कित्याक म्हळ्यार तें आमकां तो ताचे भुरगींक स्विकार करता जेजू म्हणटा भुरगीं हांव स्विकार करता तें जावन आसा मार्काच्या काया तें आमकां कळीत जाता कितें कशें तें हें जाता की म्हणून आतां आमी उठला तो आमचें तें जियेता कोण जेजू जियेता जेजूक देव काल्या म्हणून उल्लेख करता पळया जेजू ह्या संवसारान 30 वर्सां जियेलो आनी ताची हें सुवार्ता प्रगट करूंक हेच्या पयलें वर्ता रितीन तो पळय स्नान घेता मोगाचें देखून मार्काच्या अध्यायांत आमी पळयता 1:9 पळया 1:9 मार्क चॅप्टर 1:9 अशें आसता जेजू गालिलियाच्या नजरेंत तावन आयलो आनी योर्दन न्हंयत जुवांवल्याचें ताणें स्नान घेतलें प्रमाण हांवें सांगलें न्ही आमी मेल्या प्रमाण आतां घेतल्या प्रमाण आमचें थंय कोण आतां जियेता जेजू जियेता हांव खंय मेलो आतां म्हाका पळय कूड म्हजे भितर कोण आसा जेजू आसा आनी हांव कितें न्हेसलां क्रिस्ताक न्हेसलां जेजू म्हजे भितर आसा क्रिस्ताक हांव आतां न्हेसलां समजलें जेजू क्रिस्त ती माखणी तिणें तें कितें पयलें तेलान माखलें ती माखणी आतां म्हजे तें येयली म्हळ्यार क्रिस्त म्हजे तें येयलो क्रिस्त म्हजे तें जियेता म्हणटा न्ही हांव आतां जियेता हांव न्ही क्रिस्त म्हजे तें जियेता आतां क्रिस्त म्हजे तें जियेता हांव क्रिस्ताक न्हेसलां जाल्यार देव आतां कितें म्हणटा पळया घेतलें आनी स्नान घेतलें उदकांत जावन तो वयर सरता आसतना म्हळ्यार तूं आतां वयर सरता आसतना कोण वयर सरता क्रिस्त वयर सरता जेजू क्रिस्त वयर सरता आसतना मळब उक्तें जालें आनी पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देंवून येतलो थंय ताणें देखलें तूंय तेंत देखतलो मोगाचें तुका तें दिसून येना संपुरत पूण तूं वावुरतना तुका तें पवित्र आत्मो देंवून येयलो तुजें तें सकत खंयची उतरां कळीत जायनातलें तें सोडून आनी ती तूं सोडून येताय पळय की ती वाट नवे आसले की पोरणे आसले सरी जाल्ले आसतले कित्याक म्हळ्यार तूं चिंता आसतलो ओ हे अच्छा दमशासा विरोध न्ही ना तो पवित्र आत्मो एक दमशास तुजे भितर गेला तो आत्मो तुजे भितर आसा क्रिस्त तुजे आसा तोच जेजू तुजे भितर आसा तोच जावन आसा तें पवित्र उतार शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हणजे तोच उतर ताणें आमचे भितर गेला तो पवित्र आत्मो कसो आसा ते उतरां प्रकार तो कितें भितर आसा तें पवित्र पुस्तक प्रमाणे ते दमशासा प्रमाणे तो पवित्र आत्मो सोडून वता तो ताच्या विरोध आसा ना की कितें म्हजें तोंड घेतलां तेंच तो तुमकां दिता म्हणटा
जे कितें बापा जावन घेतला तेंच हांवें तुमकां दिला म्हणटा. तो पळत जेजून आमचे भितर गेलो. तो आमचे भितर आसा आनी आतां पळयतच आमकां सोडून व्हरता. जे कितें आमकां दिलां तो बापान सांगला तेच प्रकार तो सोडून व्हरता. त्या तर मिस्टेक जाता की हांवें केल्ले मिस्टेक जाता की जायना ते दमशर हांव म्हणजे ते आसा ती ओडणी ते बारी बरें उदाहरण देवान आदल्या फावटी दिलें. हांवें चिंद्या एक मासली हाडली आनी ही नितळ केली आनी म्हाका बारीक कशी ती मासली म्हळ्यार पांपलेट म्हणून चिंद्या बेगीन तें घातलें करवणाक घाली आनी तें बसलें आनी हांवें केलें. भायल येवच्या पयलें केलें म्हणटा आसतना काल जाता मोगाचें न्हू केलें आनी पुरो धुवन आनी पुरो दवरलें. पूण बायले मासली हाडली सायबा ना हांवें हाडूना. घाण येता स्मेल येता हिमसाण येता. तशें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जियोन ते त्या संवसाराक लागून गेलां ते मासले बरी घाण येता. ती घाण गिंजक वचना. आमी जियेता ती मासली खाल्ली जाल्यार खावन पोटान पावल्या कांटे उडयल्यात कवळाक नितळ केल्यांत पूण ती घाण आसा न्ही आनी ती संवसाराची ती घाण आमचे भितर आसा देखून ते पांय धुवचे जेजू ती घाण वचून दी म्हणून सुवार्ते मुखांतर धुवन आमची ती घाण वचूंक जाय. पूण जियेता कोण सोमी जियेता पूण संवसाराचें तें आसा तेंच देखून म्हणलें ती घाण म्हणून ती संवसार कुश्ट संवसाराची घाण आमच्या भितर संवसार येता आसतना परतून ती घाण लागता परतून ती आमी तो हें आमकां एक अवकाश दिता उतरां मुखांतर देखून तें पांय पापडा म्हणून सांगलां न्ही त्या हातून गेल्ल्या वेळार त्या शहरांत वचून येता तुमची पांय पापडा ती साक्ष जातली तीच घाण ते संवसाराची तांची घाण तेंच पापडा म्हणटा आनी आमकां लागली आमी पांय धुवन नितळ करूंक आसात त्याच्या उतरां मुखांतर आमकां परत नितळ करचे खातीर पळयतात आमकां नितळ करता मुखाचें देखून जें कितें आसा तें आतां आमचें तें आतां कोण सोमी उठून आयला तो तें कार्य तो करता देखून आमकां कांय करी जमना तो सोडून व्हरता हर एका घडये हर एका वेळार देखून काल्या म्हणटा न्ही मुळो भुकतें जालें आनी पवित्रच एक परवेर पर आपणाचेर देंवन येतलो तो ताणें देखलो काल्यां देखलो देवन आयलो देखलो देखून देवाक वर्गा स्तुती प्रेज बी लॉर्ड जीसस क्रायस्ट सांगतात तूं म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो देव पळया मोगाचें तुमी तें पळय स्नान घेवन वयर येता आसतना ताच्या पुताक पळोवन तूं न्हेसल्या त्या जेजूक पळोवन आनी त्या तें केल्ल्या त्या हाका पळोवन देव कितें म्हणटा मोगो पूत म्हजो मोगाचो म्हाका चड मोगाचो तूं म्हाका मानवा लाय हो एक ताळोय मळ बतावन ताणें आयकलो देवान आनी एक संदेश दिलो मोगाचें हें मुखार सून व्हरतलें येवच्या हप्त्यान परत मुखार सून व्हरता म्हण तांकां सांग म्हूण सांगलें मोगाचें मागुतांतलें हांवें आखेर करता 10 जालीं आखेर करता म्हूण सांगलें पूण देवान सांगलें आतांच आणकी मुखार सून हांव व्हरतलो ताची खुशी कित्याक म्हळ्यार आणकी तें भितर रिगूं ना देखून देवान आतांच सांगलें आणकी मुखार उलयतलो तांकां समजता पर्यंत ह्या कट्ट्यांत रिक्ता मिसा हांव सांगतलो मागीर तें उरलेलें आसतलें केदाळा देव फाव करतलो एकामेका धाडा आयका म्हाका व्हरतें करूं न्ही तूं म्हाका पळोवन तुमकां मन नाल्यार डावनलोड करा खाली ऑडियो धाडा सोमी तांच्या मुखांत उलयतलो संदेश पावोवंक जाय मनीस नाका तो पावोवंक जाय देखून पळया हो एक ताळोय तुमकां आयकतलो मोगाचें न्हू तें पळयतना हांगा या म्हणना खंय जाता तें तुमी घेया तुमकां डावट आसा खंडीत जावन येया मेवच्या हप्त्यांत हांव म्हजे नंबर घालतलो कोणाक पयस जातलो ना कोणाक कनेक्ट करूंक जाय तांकां कनेक्ट करून दितलो तुमकां पळयतना घेवंक अडखळी आसा तर कोताचें तें घेवयेत की हाचें तें घेवयेत गे घेतल्या उपरांत तस्स काम करतलो मोगाचें आमची साक्ष तितली जावन आसली आमी कालेंगी चिंतलें देवान कालेंगी केलें तस्स पळयतात मग देंवन येता आसतना बापान त्या दिसा साक्ष दिली आसतली हो म्हजो मोगाचो पूत देखून ह्या रितीन आस देव वता तसो दायज ताचें दाखयलां ताणें हें जावन आसा खरें दायज ताचें उतरां थंय गुंडाळण्याची म्हजें म्हणलें कांय ना त्या आत्म्या रुपार कालें ताणें दाखयलां त्या रुपार वचून आसा मोगाचें तस पळयतात मग सदांच आमकां सोडून व्हरून ताणें सांगिल्लें केल्ल्या मुखांतर हें बारीक प्रमुख मोगाचें पवी स्नान जर तर घेना तूं तर मोरा नाय तुका तो बाप साक्ष दिवंक शकना जायत्या उतरांनी हो संवसार सोडून व्हरता सगळो संवसार का विरोध कित्याक म्हणून ना ह्या घेतिल्ल्यांत कांय प्रॉब्लम ना घेना जाल्यार 100% प्रॉब्लम आसा सांगूंक म्हाका बीन दिसता तसो हांव ह्याच रितीन चलून आसलो जर तर ताच्या मदें गेल्लो तर कशें हांव साक्ष दिवचें आसलें देवाची कृपा सुत्रोन ना तर खालें जाता आसलें हर एकलें की देवाक पळय
तसं पळयतात मग काम करून बापाक ओपोवन दिया कोणाक कोणाक पिंजून काडलाय बापा या उतरां मुखांतर कसो मेस्ता गे बघ फोव कर परत्या रितीन फोव कर सोम्या हे गुंडायची सतां कळीत कर सोम्या ह्या देखल्याक वेचून काड म्हज्या भावा भयणीक संवसाराक सकीत जावन असं दी आमची निंदा करून दीत आमकां लगडत काडून दीत सोम्या जर तर लगड काडला तर कितले वर्तें बाग आमचें सस्ताचें जिवीताचें तें मडतीर जावन जियोवची मडतीर जावन हांगा गेल्या नंतर न्ही कितली जिणी दिल्या तातूंत ताका परगट कर ताचे खातीर मेला हांव तर एक पटी खाता बेंतना बे मुळ्ळें तो काण घालतलो सगळ्यात तो दिता तसो देव समेस्तांक सलो देखून ताची महिमा जावन दी प्रेज बी टू लॉर्ड जीसस क्रायस्ट नाव एंड फॉर एवर आमेन